जिवितान आमच्या सांगोंक जायना चिती नासतना आमचेर वायट बरें येता वायटेतोच कितें कोचे सोसमोना चितून चितून चिवपी सो जाता म्हज्या मोगाल बाबा भयणांदो लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दी सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिव कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिव रातची पळयता पळयतांका आयज म्हजो स्पेशल व्हिडिओ बाबा जुजे रोडाक तेका लागून केला हांवें स्पेशल कित्याक लागून स्पेशल केला म्हणून तेका लागून हांवें मिनीन बाबाचें एड पयलें एड हेजेर फेसबुकाचेर एड पयलें आनी ते एडाचेर घातलें कितें जाण तूं हें माय न्यू सॉंग राव परतून पळयता हांव म्हणजे सामकें तें माय न्यू सॉंग म्हणून कमिंग अप बादशाह कमिंग अप विथ हिज न्यू सॉंग नेम सॉंग गेस द नेम ऑफ द सॉंग टू विन द प्राइज न्ही बाबान घातलेलें गेस द नेम ऑफ द सॉंग टू विन द प्राइज आनी मिलीन बायन घातला आमचें कितें जाण तूं तूंच जाय म्हूण मिलीन बाबाक म्हणला ते तूंच जाय म्हूण कांकराचें नांव म्हणलां गो मिलन बाय तुवें न्हू ताका जाय ताका हांव फकाणां कोत्ता म्हाका दिसता तें तूंच जाय म्हूण मिलीन बाबाक म्हणलां आसतलें म्हूण आय आनी सेकेंड थींग हांव सांगूंक सोदतालें तें हांव सांगूंक सोदता तें आनी दोग तिगांनी मारल्या कमेंट्स मारल्या मिंगेलांनी मारल्या की देवान दिलें देंवचरान व्हेलें म्हूण ना तें जावपाक ना बाबा तें कांता तें न्यू आसतलें न्हू न्यू आसतलें तें कांता तें जावपाक ना न्यू सांग न्यू हें सगलीं कातरां जुजे रोडाची कातरां सगलीं हें बाब तूं जाय मागीर तूं मोजें आनी तुजो तूं म्हजें नांव तुजो देव मोन पळेता मेरी मागीर तें सून आनी सासूमाय मागीर दोल रे बाबा दोल रे बाबा दोल बाबा दोल रे बाबा दोल बाबा दोल रे बाबा दोल माय बाजरान गेल्या हाटेली तुका बोल दोल बाबा दोल रे बाबा दोल हाताक पांयच्या दोर व्हडलो जाव वेगीन चल दोल बाबा दोल रे बाबा दोल एक तेजी कातार आहा तो तेजी कातरां न्हू पॉलिटिक्स नाय पॉलिटिक्साची कातरां नाय हांवें तेजी पयलीं ते भाशेन तेजी कातरां पॉलिटिक्स कांय नाय तेजी कातरां पॉलिटिक्स नाय ओन्ली फॅमिलीचेर आहा तेजी फॅमिलीचेर आनी कोय बी ही कातरां कॉमीक आहाय ती सांगलें पळय ते भाशेन हांवें आनी आनी तेजें कितें कातार कितें शेजाऱ्याक रावता आंटी म्हूण शेजाऱ्याक रावता आंटी तें हांव म्हाका बरें कातार हें दोल रे बाबा दोल म्हणल्यार कातार तुका मातशें दाखयलां एक ड्रेस म्हणून कितें दोल बाबा दोल रे बाबा दोल ओके आनी तेजी कातरां जायतीं आहाय कायदो शीण मागीर आवंडो पुरी कोरात नशीब मायचो कितें मायचो गो तें आनी बऱ्याचें कॉमीक कातार ओके आमी चुकलीं मागीर गोईंग टू सायड डान्स आंटी डान्स तेजी कॉमीक कातरां आहाय आनी प्लस फॅमिलीची आहाय मायची बाय फॅमिलीची राय चोड ते पॉलिटिक्स तेका लायक ना सांगू नको ही जारूक जाय जुजे रोडा केन्ना मेवलें मडगांव जातलें हांव आनी हांवें न्हू म्हाका तेजे पयलीं फोटो काडपाची विश आहा जुजे रोडा बरोबर फोटो काडपाची विश आहा आनी हांव स्पेशल येयला कित्याक जाण तूं आयज हिंगा तो बरो ना बरो पासत जायना देवा कडेन मागोंक तेजे पासत येयला हांव म्हणजे देवान तेका बेगीनूच बरें करून देवान तेका बेगीन आपणाचो हात पिकोणेचो हात लावन तेका बेगीन बरें करून तेका पालकार हाडूंक तेणें म्हणलोलें आहा कितें म्हणटा तूं आपणा म्हजें जिवीत पालकाचेर म्हूण म्हजें जिवीत पालकाचेर ओके म्हजें जिवीतूच पालक म्हूण म्हाजें जिवीत एक पालक म्हूण आनी आपूण बेगीन हिंगा येवंक आवडेता म्हूण पालकाचेर म्हणटच म्हाकाय जाय आमच्या जुजे रोडान बेगीनच पालकार येवपाक जेजू कडेन मागता हांव तें बेगीनच पेकोवणेचो तुजो हात घाल आनी तेका पेकोय म्हूण जेजूक बेगीनच जेजू कडेन जाता तसलें कांयच ना संवसारान आनी तेजें आनी एक कांतार आहा बरें एक कांतार तेजें आयकल्लें हांवें तुमी जाणा तेजी कातरां जायतीं आहाय ती आनी तेजी कातार आहा सामकी फेमस कातार सारकें सगळींच म्हणटा सगळें तोंडारूच आहा कातार तें सगळें तोंडाचेर कातार आहा तें सगळें तोंडाचेर सारकें तें म्हणटा आयकू हांव चड म्हणटा एक वेळेस म्हणटा हांव
सोपलेली स्वप्नां म्हणटा पुरी जायना मेलेली जिवी सावन केन्नाच परती येना मरण गिरेस्त गोरीब कोण तो कांय पळयना देवाक जायते जाता आमच्या हातांत कांय ना आमीक मोसो म्हाका कुवेट ग्रावंडार मेवलो तेच वेळार गोंयांत तावन ताका मायचो फोन आयलो मायची उतरां आयकोन ओमुरकोच हांसतालो माय सांगलेली उतरां म्हाका सांगतालो माय फोनाचेर सांगलें पुता रातचो दिसलो स्वप्नान एक्सिडंट जावन पुता सगळोच बोला रोगतान केन्नाय तुका उडको आसा जे मायक न्हू आपणाचे मोग हा मायक आपणाच्या भुरग्यांचो मोग हा न्हू तेंकां न्हू रोखडें कोट्टा भुरग्यां हुंय आसूं भुरगीं आपशी कोटा बापाचें मायक सगळ्याचे मायचें सांगना शेंबरांतल्यो 2 माय अशें तशें आसत गोडे पूण 85% 95% मायो रोखडे मायक कोट्टा आपणाच्या भुरग्यांक कितें जातालें पळय तें पयलेंच आनी ताका चड भुरग्यांचो मोग आसता तेन्ना तें कोट्टा रोखडेंच कळ्ळें न्हू स्वप्नां पुरी जायना तोंड मोचें जाला बोन शिडूक जावूंक मागता वायट पडल्यार सोपोन स्वप्नां पुरी जायना तोंड मोचें जाला बोन शिडूक जावूंक मागता वायट पडल्यार सोपोन केन्नाय पयलीं म्हणल्यार जायते झुरडाचे न्हू जायती कांतारां न्हू स्वप्नाचेर टॉपिकार आहा स्वप्नाचे कांतराचेर म्हणटा कांतराचेर स्वपन म्हणटा तें उतर आसताच स्वपन म्हणटा तें उतर आसताच आनी सगळें स्वप्नां आहाय न्हू म्हाजी स्वपन आहा जायतें आनी मिनीन बाबाचें आनी मिनीन म्हाजें तुका सांगता कितें जाणा मिनीन बाबाचें हांव जेन्ना न्हू कितें म्हाका कितें कोडोंक जाय न्हू म्हाका न्हू कितें म्हजे मोतीन चिंता न्हू तें पयलीं मिनीन बाबा पयलें कोडटा बरें फोट मारना हांव आनी स्वता उलयता तुमी जाणाय हांव स्वता तें सांगता सदांच मिनीन बाबाक न्हू कितेंय सांगूंक सोदतलें हांव न्हू पयलें जाल्यार न्हू तें पयलेंच कोडटा कितेंय काल न्हू हांवें काल 2 फ्लायट केल्ले हांवें पयलें आमी ओडिजा घालें काम आमचें काल आनी मागीर 11:30 काबार लेट जाता काबार न्हीद जायना मागीर सारकी पयले फ्लायट हांवें पाव भितर घालता आनी क्वीट केलें फ्लायट हांवें क्वीट पयलें स्टार्टींगूच न्हू भितर पावचे पयलीं क्वीट फ्लायटान न्हू म्हाका मिनीन बाबाचो उडगास येता खरेंच तो बावडो कितें कोत्ता काय केन्ना जेयता हात काय तो मिनीन बाबा केन्ना हाता काय केन्ना कांतारां बरयता तो चिंता हांव केन्ना कोत्ता काय म्हण सगलें काम तो कितलें काम कोता तें घरांत हांव नको तो केन्ना कितें कोत्ता पळय तो खरें म्हाका एक चिंतल्यार दूख न्हू मिनीन बाबाचें म्हाका रडोंक येता म्हणजे अशें करून म्हणजे तो कितें कोत्ता म्हाका हांव कांय नको केन्नाच खरेंच तो कितें कांतारां बरयता मोदें कांतारां म्हणटा तो लायव येता तो आं तें जिवीत कितें बावड्याचें न्हू एकलो जिवीत सारता तो रांदता आपूण तो एकलो बावडो एकलो जेयता तो कोणाक सांगाता आपली सांगाता पूण म्हणजे भुरगीं आहाय सगळ्यांनी मरून जाल्यार भुरगीं आमच्या सांगाता काय मिनीन बाबा सांगाता कोण आहा बावड्याच्या आं फरें मिनीन बाबा तूं फोट सांगना जेन्ना क्वीट फ्लायटा भितर स्वता पावून म्हाजो चोडगो आसा सदांच आनी तें सगळ्यांक सांगता मागीर लावींग ब्रदर्स फ्लायट म्हणून क्वीट पावलें काय ना विल्मास लावींग ब्रदर्स फ्लायट केम म्हणटा ती मागीर म्हाका कळ्ळें न्हू मिनीन बाबा खरें तुका हांव देवा कडेन मागता तुका बोड आनी घोटाय दिवंक तेच भाशेन जुजरडाकूय हांव मागता देवान तेका कुरपेचो हात लावन त्या पिकणीचो हात लावन ते बेगीन तें बरो करूं म्हूण हेंच म्हाजें मागणें जुजरडाक थंय आनी ती जायतीं कांतारां आहाय जायतीं आनी तो सुपरस्टार तो जुजेरोड सुपरस्टार आनी म्हाजो हिरो मिनीन बाबा माय सुपर हिरो मिनीन बाबा आनी जुजेर रोड हे माचयेचेर हे आमच्या कोंकणी पालकाचेर सुपरस्टार सारको आनी तुमी जाणाय सगलीं म्हाका कोंकणीचो कितलो मोग तो म्हाका तियात्रांचो बरें तियात्रांचो मोग आहा आनी तियात्रान कितें वायट बरें जालें न्हू म्हाका खरें फिलींग जाता आनी म्हाका राग येता आनी चड करून केन्ना राग येता म्हाका जाणटू केन्ना कांतारान स्टार्ट जाता कांतारां न्हू आनी कांतारां तियात्रान स्टार्ट जाताय आनी मोदें उठोवन 10 लोक भायर वयताय तेन्ना म्हाका राग येता खरें तें उठोवन म्हाका उठोवन कितें सांगूंक दिसता मागीर म्हाका रागान जेन्ना कांतारां म्हणटाय न्हू तें बरी करून आयकाय तेजो मिनींग आयकाय तेजो फोड मेवता कांतारांचेर कांतार म्हणटा तें मेन कांतार म्हणटा तें मेन आसूंक जाय सामकें जिवितान कांतार म्हणजे कॉमेडी केली हांसली तशी जायना
आनी रोडाची न्हू जायती कातरां आहाय तो सांगतो गांवांत सावंडेचो तेजें नांव हूंय जोसफ कॉस्तासिन्यो रॉड्रिगीस हूंय तेणें पयर सांगलां इंटरव्यूचेर पयर जोसफ कॉस्तासिन्यो रॉड्रिगीस तेजें नांव हूंय आनी पूण ताका जुजे रोड म्हणटा कित्याक ते शेपाचें नांव जुजे हूंय ते शेपाचें नांव तो सांगतालो हांव नको तें केन्ना मेळोंक ना जुजे रोडाक म्हाका खरें विश तेजे फुडें रावन फोटो काडपाक एक आनी बरें वयतलें तेजे फुडें पाटी डिसेंबरान गेल्यार गोंयांत वयतलें ताका मेळपाक आनी तेणें तेजी इंटरव्यू पळयता केन्ना आयकता तो सावंडेचो हिंग गांवांत आनी तेणें आल्बर्ट कालवारोचे थिएटरान एक्टींग केल्लें हूंय आल्बर्टो कार्वालो आनी सेकेंड थिंग सी आल्वारिसाचें एक्टींग तेणें केल्लें हूंय एक मायचो मोग त्या थिएटरान तो सी आल्वारीस आनी एंटनी सदाची काळान केल्लें हूंय माऊली आनी बिराड म्हूण आनी पावंडो केल्लो म्हाका जॅकोबाचो थिएटर पावंडे म्हूण पावंडे आनी तेजे जायते थिएटरान केलां हांवें तेणें सांगलां तेजी इंटरव्यू मातशें आयकल्लें तेजी हांवें मातशी इंटरव्यू कित्याक जेरोडाक म्हाका मातशी लायक तेजी कातरां म्हाजो सुपर हिरो न्हू तो सुपरस्टार तो ओके तेजे आनी 2 कातरां म्हणटा हांव तेजे आनी कातर बरें आहा ते मिनीन बाबा म्हणटा पळय होदांच मिनीन बाबा म्हणटा पळय तेजे कांतार देवान दिले देवच रानवेले हें कांता तेजें ओके 2 दीस संवसारांची इतून पळय फाल्यां कितें जातेलें नोकोय मोरोण मुनचें सोंपोन मारून येता पळय बरें कर्तूप संवसाराक दाखय देवान दिले देव चरान वेले देवान दिले देव चरान वेले आतां दुसरें कांता तेंचें कोश्ट म्हणटा कोश्ट कांता दुसरें 18 वर्सांचे प्रायर कोवीड गेलें एजंटाक 10,000 फारीक करून तेग भावां मोदली एकलीच भोंड ताची कोवीड गेल्लेले भांगार गाणांक दवरून गोराक नोडे घालतेले चिंतून आसलें कोविडसान येतोच व्याज मारून पूण फुटक्या नोशिबान चिंतना चेडवाची नोशिबान कोशी वेली ती चोरून घरान सर्वीस करताले 40 दिनार पगार जोडटाले दिनार मोडी नासतना दुडू गोच्चांक धाडून दिताले घरान सर्वीस करताले 40 दिनार पगार जोडटाले दिनार मोडी नासतना दुडू गोच्चांक धाडटाले तेग भावांक आपल्या शिकयतेले सदांच ताच्या मनान चिंताले कोईट आपूण एकदम कुशाल आसा कॅसडीचेर उलोवन कॅसट गोच्चांक धाडटाले हांवें थोडीशी एक लायन वस्तूची म्हणल्यार सगल्या कातरांचेर आनी म्हणजे म्हाका तेका तेजी कातरां बरीं दिसताय कित्याक मिनीन बाबाक चड कातरां लायक आनी आतां देवान ताका झेरोडाक बेगीनूच पिकोवणीचो हात लावन आपणाच्या तेका बरो करून ताका पालकार हाडूंक म्हाजें इतलें मागणें देवाताय मिनीन बाबा तूं म्हाजो हिरो ओके मिनीन बाबा कुयटचो हिरो तूं आनी गोंयचोय बीन ओके चल बाय सगल्यांक मोग आसूं दी आनी सगळीं तेजे पासून मागत रावाय ओके झेरोडा पासून मागाय मातशी आनी तो बेगीन पालकार दिवपाक ओके सो सगल्यांक बाय आनी सगल्यांक मोग आसूं ओके बाय आय लव यू